Welcome back to Ingwa News. A high-energy women's biker rally backing 33% reservation under the Nari Shakti Vandan Adhiniyam will ride from Chikalim to Sada, flagged off by Minister Mavin Godino with MLA Krishna Daji Salkar and Sankalpa Monkar. Leaders say up to 16 seats in Goa could go to women, calling it a game-changing push for representation and political empowerment. Women for decades have been contributing to our society in every sphere of life, from household to education to medical care. But they have not had a proper voice in the political aspect. But with this bill, it changes that. But this bill, women's voices will not just be echoes of this from distance. They will be heard from within the system. Their voices will not just be heard, but listened to. And also it will empower younger women to be more into politics because it gives them more opportunity. And this is a transformative line from a broader aspect also. Because over the past decade or so, our Prime Minister Narendra Modi ji, he has been working towards this goal, just as the Bharatiya Janata Party. And since they came into power in 2014, they have been working towards many different schemes and programs to empower women, like the initiatives Beti Bachao, Beti Padhao, Pradhan Mantri Ujjwal Yojana, the Sukanya Samriddhi Yojana, and Swachh Bharat mission. As well as closer to our state of Goa, we have the Ladli Lakshmi scheme, which helps women financially during their marriage with financial aid from the government. So when we look at these schemes individually, we see that we are making progress as a nation. But when you actually look at it from a wider perspective and as whole, you see that we are as a country moving forwards actually in all aspects of this thing, in equality, in inclusion, in empowerment. So, and this Nari Shakti Vandan Adhiniyam is only just the beginning of that. So with that, I would like to express my sincerest gratitude towards our Prime Minister and to all of the MPs that have stood by this and supported this historical legislation, because as a country as diverse as our democracy is, it is necessary that we stand together and we set aside all our differences and rise above them when it comes to women empowerment. So thank you. नारी शक्ती वंदन अधिनियम या आमच्या बायलां खातीर बील हाडपाचें आसा. 2023 बील प्लेस केल्लेले, बट अजून ते इम्प्लिमेंट जावंक ना. सो 16, 17 आणि 18 तारखेक आमच्या नरेंद्र मोदीजी, आमचे प्रायम मिनिस्टर, हे बील प्लेस करपाचें आसा, इम्प्लिमेंट करपाक सोदता. सो हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता, एवरी एमपी आणि स्पेशली आमचे प्रधानमंत्री, कित्याक की खूप सेंचुरीज जाल्या आमची बायलांक कितले त्रास काडला, जावं ते सगळी एक्टिविटी जावं ते दवरी खातीर, शिक्षणा खातीर खूप त्रास काडलेले आसा बायलां हिस्ट्री काडून पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें की बायलां एवरी हितून एक्सेप्ट फुडें सरलेली आसा. बट खंय ना खंय पॉलिटिक्सान आमच्या बायलांचे हे नंबर आसा ते खूप कमी आसा. आणि आता ह्या बिलाच्या थ्रू खुबश्या बायलांक आपले डिसिजन घेवपाक, आपले विचार मांडपाक, आणि आमचे खूबशी बायलां आसा ती विधानसभेक, पार्लिमेंटान पावतली. आमच्या खातीर 2014 जेन्ना नरेंद्र मोदीची सरकार येयल्लो तेन्नासून आमच्या बायलां खातीर कितें ना कितें स्किमी पावत आसा. जावं ते बेटी पढाओ बेटी बढाओ अशे खुबशे स्किमी आसा. उज्ज्वला योजना जावं, मागीर PM आवाज योजना, अशी खुबशी स्किमी आमचे कडेन पावलेले आसा. तशेंच गोवा गव्हर्मेंटानूय लाडली स्कीम काडिल्ली आसा आमच्या बायलां खातीर स्टेप टू वन. बट हेज्या सगळ्याकून जास्त म्हणटा तो ह्यो बील, जे आमकां एवरी टायम आमकां दुसरे जे दादले आसा ते पॉलिटिक्स करून दिताले, आनी ह्या फावटी बायलां खातीर करताले. आनी ह्या फावटी आमकां दिसता जर हे बील येयले जाल्यार आमकां बायलांक चान्स पडटलो. आमच्या बायलां खातीर आपूण आपली जी विचार आसा ते हे करून, आणि जेन्ना एक डिसिजन मेकिंग बायल आसूंक शकता तर बायलांचे प्रॉब्लेम बऱ्या भशेन समजूंक शकता. सो म्हाका दिसता हे बील बेगीच्या बेगी येवंक जाय, आणि 2029 सून जे हे रिजर्वेशन आसतले ते जाल्या पुरो आमच्या बायलां खातीर डिसिजन हे करपाक खूब बरें जातले. सोसायटी एक बरी डेव्हलपमेंटाच्या कडे वयतली. ताजे मागीर आज खऱ्या अर्थान नरेंद्र मोदीजी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, आणि आज
33% जे रिजर्वेशन आसा बायलां खातीर ते आज आमकां इट्स बिकमिंग अ रियलिटी आनी ताच्या खातीर आज सगळो उत्साह आनी जल्लोश तुमकां दिसता. इतलो ते बायलांचे प्रश्न ते मागीर टॉयलेट आसूं किंवा ट्रिपल तलाक आसूं किंवा मेटर्निटी लीव आसूं किंवा उज्ज्वला योजना म्हणजे जो प्रॉब्लेम्स बायलांक ते आसूं हे सगळे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते फक्त नांवापुरते अड्रेस जाताले. खंय तरी आमच्या सरकारान एक डीप असो ताजेर विचार करून ताजो खंय तरी तांकां सोल्युशन्स दिले आनी खऱ्या अर्थान महिला शक्ती बद्दल आमी कितें आमचो कितलो कळवळो आसा तो दाखयलो आनी खरेंच आज जो 33% रिजर्वेशन आनी इट इज द फायनल हे म्हणटात तशें म्हणजे सगळ्यान जे खूब वर्सां अपेक्षीत आशिल्लो आज खंय तरी बायलांचो आवाज तितल्याच हातून पार्लमेंटान स्टेट असेंब्लीनी दिसतलो. खंय तरी तांचे तकली तांचे जे विचार आसा ते खंय तरी प्लॅनिंग आनी हातून यूज जातले आनी म्हाका दिसता खंयच्याय देशात फुडें सरतले जाल्यार महिला शक्ती ही खूप अत्यंत महत्वाची आसा आनी हांव खरेंच अभिनंदन करता सगळ्यांचे आज सगळ्या महिलांचे आज हांगा पार्टिसिपेट जाल्या ते आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या केंद्र सरकाराक आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी आनी तशेंच तांचे एंटायर टीम जाणी आज हे स्वप्न आमकां खरें करून दाखयलें. ज्यांनी आयज आमकां महिलांक फुडें काडल्या महिलांक फुडें काडल्या नारी शक्ती हांकां एक आदार दिल्लो आसा. 33% आरक्षण महिलांक लागून 2023 एसेंब्लीन मांडलेले नारी शक्ती बंदना मांडलेले ते आयज खंय तरी फुलफील जातले म्हाका ती खात्री दिसता. म्हणून आयज आमी हो हांगासर एक जोश काडलेलो आसा आनी उत्साहाचो दीस आसा. हांव खरेंच मनासून आमचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी हांव मनासून देव बरें करूं म्हणटा आनी खरेंच तुमकां हांव अभिनंदन करता.